मातेवा प्रमाणे सुवार्ता जेजू ख्रिस्ताची वंशावळ. पहिलो अध्याय. जेजू ख्रिस्ताची वंशावळ ही: तो पूत दाविदाचो, तो पूत अब्राहमाचो, अब्राहम इजाकाचो बापूय, इजाक जाकोबाचो, आनी जाकोब जुदाच्यो आनी ताच्या भावांचो बापूय, जुदा फेरेसाच्यो आनी जेराच्यो बापूय, तामार तांची आवय, पेरेस हेस्रोनाच्यो आनी हेस्रोन आरामाचो बापूय, आराम अबिनादाबाचो आनी अबिनादाब नाआसोनाचो आनी नाआसोन सालमोनाचो बापूय, सालमोन बोआजाचो बापूय, राहाब ताची आवय, बोआज ओवेदाचो बापूय, रूथ ताची आवय, ओवेद येसेचो आनी येसे दावीद रायाचो बापूय, दावीद सालमांचो बापूय, उरियाची बायल सालमांची आवय, सालमांव रेहोबाआमाचो, रेहोबाआम अबियाचो आनी अबिया आसाचो बापूय, आसा योसाफाताचो, योसाफात योरामाचो आनी योराम ओसियाचो बापूय, ओसिया योतामाचो, योताम आकाजाचो आनी आकाज हिजकियाचो बापूय, हिजकिया मानासेचो, मानासे आमोसाचो आनी आमोस योसियाचो बापूय, योसिया एकोनियाचो आनी ताच्या भावांचो बापूय. हांच्या काळार इस्राएल परजेक बाबिलोनाच्या गांवांक गुलाम करून व्हेल्ली. बाबिलोनाचे बंदडे उपरांत एकोनिया शअलतियेलाचो आनी शअलतियेल येरुबाबेलाचो बापूय, येरुबाबेल अबियुदाचो, अबियूद एलियाकीमाचो आनी एलियाकीम आजोराचो बापूय, आजोर सादोकाचो आनी सादोक आखीमाचो आनी आखीम एलियुदाचो बापूय, एलियूद एलेयाजराचो, एलेयाजर माथानाचो आनी माथान जाकोबाचो बापूय, जाकोब जुजेचो बापूय, जुजेची पतीण मरी आनी मरये थावन जल्मलो जेजू, जाका म्हणटात क्रिस्त. अशें सर मेजून अब्राहमा थावन दावीद पर्यान 14 तकल्यो, दाविदा थावन बाबिलोनाचे बंदडे पर्यान 14 तकल्यो आनी बाबिलोनाचे बंदडे थावन क्रिस्त पर्यान 14 तकल्यो. जेजूचे जनन. क्रिस्ताचे जनन हे परी जाले. ताचे माते मरयेक जुजे लागीं करार जालें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुजे नितिवंत मनीस, तरीय मरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नासली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे, दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजी पतीण म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवादिया मारिफत सर्वेस्परान म्हणलें तें: एक अंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मॅनुएल म्हणून आपयतले. इम्मॅनुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ. जुजे न्हिदेंतलो उठतच सर्वेस्पराच्या दुतान फर्मायिल्ले प्रमाणें केलें. मरयेक आपली पतीण म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली. पूण ती आपल्या पुताक प्रसूत जायसर ताणें तिचे लागीं संभोग केलो ना आनी बाळकाक ताणें जेजू म्हूण नांव दिलें.